confused. I like the way it moves. I'll show you something good. Let me get close to you, close to you. I lost my mind. I want you to be mine. I'm hypnotized when I look into your eyes. I wanna be your girl. Do you like me? Do you like me, my boy? I wanna be your girl. So baby, please take all my love. My love is true. I wanna spend the nights with you. I'll show you something good. Let me get close to you, close to you, close to you. I lost my mind. I want you to be mine. I'm hypnotized when I look into your eyes. I wanna be your girl. Do you like me? Do you like me, my boy? I wanna be your girl. So baby, please take all my love. I wanna be your girl. I wanna be your girl. Do you like me? Do you like me, my boy? I wanna be your girl. So baby, please take all my love. सर्विस परा मोजा देवा सृष्टीच्या रचणारा तुझे नाव नियाळता नदर मोजी तुझेर घालता संतोष पावता गायता गीता वर्णन तुझी विस्मिता तू सर्वपद वेदार सर जाणार दिस रात हांगा हजार कळताय नद सदाच मोजी घालताय नद सदांच मुजेर रावून म्हज्या दोळ्या मुखार समजून मुजे अस्कार उस्कार सर्वेस्परा म्हज्या देवा सृष्टीच्या रचणारा तुझे नाव नियाळता Sangadito Vengi tu Vegianja Tuje katir kalis fullango Sangadito Moga mucha Tu kacintum monhe dhollango Tu so bitfula Havin tuzu mokela
मोगा बोलपाची गो सत्री रंगतली वाहा उतरां तोडी ओलंदो गाय नैतडीर बसया मोगा सावळीची गो मांद्री आसलेली तू सोबीत फुला हांवें तुजो मोग केला Mama Bapa kami ucapkan puji Mama Bapa kami ucapkan puji Mama Bapa kami ucapkan आमचे पप्पाचे गुंजावचे नाव पवित्र जावचे राजन कयो तुझी खुशी सगळ्या जता तुझी Naman beriya ko pong place yung ibigay sa natas rin dito itong sulit ang state forty ko siya Jesus. Maging beriya sa mga opiakan nila ni Garata ni Chakaran ng Kayaman. Mga pagkanitakan ko witras सर्वेस्परा देवा बोलतो दीस आम्हा सर्वां खातीर तुवें फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका काळ जाता उपकार बावडटा आज ऑलवीन कालच्या दिसा रोसाचो नाणतो न्हावन आज लग्नाच्या जिविताक पांय तेकूंक तो आयतो जाला आज तो ऑलवीन शेल्विना संगी मेळोवन ताच्या कुटुंबाची मुंदोरंग तो मेट तेंकता आसतना सर्वेस्परा देवा ताच्या वयर तुजो आशिर्वाद घाल मोगाचे एकपणपणाचे एक कुटाम बांदून हाडून तुवें ह्या संवसारांत ह्यो संवसार मुंदर व्हरूंक आमकां सर्वांक आपोणे दिल्लें तें आपोणे बऱ्या तरा पाळूंक तुवें ताका आदार दी हे मागणी आमी करता क्रिस्तांच्या सोम्या मारिफात मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सगळी उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सशी येता विघ्न आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्न आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सगळी उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं सर्वपदवेदार देव तुमच्या मुखल्यान आसून तुमकां वाट व्हरूंक तुमच्या फाटल्यान आसून तुमकां राखूंक तुमच्या बगलेक आसून तुमकां सांबाळून आनी तुमच्या वयर आसून तुमकां आशिर्वादीत करून आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन.
खंयसर द्वेष आसा थंयसर मोग वांटून खंयसर दुखोवण आसा थंयसर बोगसाणे फाटून खंयसर दुबाव आसा थंयसर भावार्थ मोगून खंयसर निराश आसा थंयसर भरवसो हाडूंक सोम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचे खातीर कर सोम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचे खातीर कर खंयसर काळोख आसा थंयसर उसवाट फांको खंयसर बेजाराय आसा थंयसर संतोष वंपून बुजवण आशेवचे प्रास हेरांक हांवें बुजो मोगाप ताणेवचे प्रास हेरांचो हांवें मोग करूंक सोम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचे खातीर कर सोम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचे खातीर कर ये दैवीक मेस्त्री तूं दया कर कित्याक दिल्ल्यान आमी घेता बोगशिल्ल्यांत आमी बोगसाणे जोडता आनी मेल्ल्यान सासणाचे जिणयेक आमी जल्माता पदसा दसरी सरी गरी गरी पदसा दसरी सरी गरी गरी सा पदसा दसरी सरी Ha ha ha, la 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 la, la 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 la, ram pam param para. काळीज गायता गाना तुझी याद येताना रातींची गोड गोड स्वप्नां उल्हास हाडटात मनांत हांव उठ्ठा वाऱ्यार त्या सुखण्या संगी हांव धरता भावगीत फुलां संगी वाळच्या वाऱ्यार तुजो परमळ सिंता तू कास सोधून भोवता तू कास सोधून भोवता काळीज गायता लग्न बेसाक आयतें जाल्ल्या शाल्वीन आनी ऑल्वीन तांचे तुजी झपाट आशिर्वादां मोद बाबा आयच्या दिसा तांणी जोडूंक बेसो होबेस आखेर पर्यांत समाधानेसो सोडदोडेसो आनी तुटनांतलो तो गांस जावं दी म्हणून ह्या वखदां मागता बापा तुजी दराळ आशिर्वादां मोद शाल्विनाचेर ऑल्विनाचेर खंयचो तो मोग आयच्या दिसा ताणें बांदलो तो बांद मोगासो एकवटासो जावं दी मागता बापा शाल्विनाच्या डॅडीचेर तशेंच हें कार्य मातें तशेंच जबाबदारी घेतिल्ल्या
लविना तशेंच जोझफाचेर तशेंच मागता ऑल्विनाच्या आवयचेर तुजी कृपाळ आशिर्वाद वत सदांच जेजू ताच्या सांगाता राव हें कुटाम एकवटाचें मोगाचें आनी सदांच माया मोगाचें जावं दी हें कार्याचेर तशेंच अखेर पर्यंत कितेंच ह्या कार्यांत अडचण अडकळ येनासतना तीच बरी माय सुदारसून व्हरून दी आनी कितें काना शहरांत तें घडलां तें अजाप आयच्या दिसा घडोवन दी आनी आमकां सदांच समाधानाचें समृद्धेचें हें लग्न जिवीत ह्या भुरग्यांक फोव करून दी म्हणून मागया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवी जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमान बरे कृपेन म्हणले सुमी तुजे सांगता श्री आमी तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे गोश्टींचे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र ह्या बागी दिसा आमी उडास काडटा ह्या दोनी कुटुंबांतल्या आल्मांक बसोवन प्रत्येक तरान शाल्विनाची मम्मी शैला टॉरस असो ऑल्विनाचो डॅडी जेफ्री ब्रेर असो तशेंच तांच्या कुटुंबांतल्या सर मोगाच्या आल्मांचो सरकार तावन व संतोष ती बोळोवन आसात खंडीत जावन आनी बेसांवाचो शिवोर तांच्या भुरग्यांचेर ती मागतात सदांच ती तांच्या सांगाता रावून दीत तांच्या हर एका बऱ्या कामांत बेसांवाचो शिवोर मागोवन धाडून दीत म्हणून तांचे लागीं मागया हांच्या खातीर मागया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं मानबरी कुटुंबेन मुरुल्ले सुमी तुजे सांगाता श्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुश्टीन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र सस्न विशो सुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर पंकय समाधाने तांचो विशो घेवन दी आमेन सस्न विशो तांकां सुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर पंकय समाधाने तांचो विशो घेवन दी आमेन बरी माय जावन आसा कुटुंबाची राणी सदांच ती जेजू सांगता मध्यस्थी वयसून आमच्या खातीर ती मागोवन धाडटा सबार जाग्यांनी अजाप केली तीच मोरी माय ह्या कुटुंबांत अजाप करून दी हें भागी जोडे सदांच मोगाचें एकवटाचें बेसामांनी बदललें जावं दी म्हणून मोरये मायची बेसामां घेवया आनी म्हणया मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी फुलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशीं येता विघ्ना आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्ना आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं मोगाळ पुता सोवेन आमकां बरे आशिर्वाद दी आमकां सांग तुजे बापा सांग लॉरेन्स बापा भगवान कुसाचे कुरवेन देवान आमकां आमचे देवा शिक्षण दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन सोनिया
उपकाराची सुता झाली तुझ्या वस्तुराची थेंबे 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 दोबाचे ते का जसे सूर्या पलजळाचे मणी झाले तुझ्या पैंजणाचे नवी घडी उदिल्या गलजा उडी गाजोल्या गोटा मोदी सोबोल्या जिये देडी सोजोल्या पाठीर तुझ्या केसां जरी शिरां दरी भेजो काशा स्वप्नांची तुझ्या तस्वीर काढून येता रूपण्याको तुझ्या मोजोय रंग देता नवी घडी उदेल्या गळजा उडी गाजोल्या गोटा मोदी सोबोल्या जिये देडी सोजोल्या ना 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 मोगासो ना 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 मोगासो उद्यानी तुझ्या उम्या शेतां वोंटा जोतां कुसुम काशा सवळे की तुझ्या संत्री धरून येता पावलां गो तुझी फुलां रोसान धुता नवी घडी उदेल्या गळजा उडी गाजोल्या गोटा मोदी सोबोल्या जिये देडी सोजोल्या हांगासर हाजर असल्याचो आज कर्तव्यान ह्या देव टेंपलाक हाजर असो पवित्र बेचो स्वीकार करूंक हांव देवकार मागतां आनी सांगात आसा तुमच्या खातीर आमी मागता लग्न असो दीस भोव आमकां मोगासो उडा सावित्य आसलो आनी तो पवित्र बेच जेजून करलेलो आनी पवित्र केल्लो आनी आमकां बरें लागीं आवडच्या साखर बस त्या मोगान आनी पवित्रपणान स्वीकार करूंक आपोवन दिता आनी आज तुमचे सर्ते ऑल्वेन आनी शाल्वेन हाजे कडल्यान तुमकां हांव बरें म्हणटा आसतना तुमी ह्या पवित्रपणाक हो साखर स्वीकार करूंक आनी मुखार आज सोडले त्या कृपेन बेस मुंद सोडूंक तुमकां ती फावो करूं तुमकां जणे आनी बरो भुरग्या बाळांनी सगो आनी तुमकां संतोश करी दवर आज संतोश सदांच तुमच्या काळजांत ते आसूं बरें दिसता काजार त्या रीतीन बरें जावन दी म्हणून हांव वाशेतां आनी तुमकां ताच्या तर्फे तुमचो भाव आसा सर्व तर्फे तुमकां बरें मागता देवाचो आशिर्वाद मागता तुमचो सर्वांक सुवात Hallelujah,
मागता नवऱ्यास मेळो अर्धा बलिदान पेटयता सोन्यातल्या तूं एक मोगा सोन्या तुझे लागीं मागता लग्न संस्कारांत एक जावच्या आयल्यान तियास तुझे समोर आदर्श कोटांक बांदून हाडून लाभयता तुजो आदार बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्माचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमच्याय सोबे आसो क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो प्रत्येक तरेन ऑल्वीन आनी शल्वीन देवा संवसाराचो इतलोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक फाटयलो जेजून संवसाराचो इतलोय मोग केलो की आपणाकच ताणें खुर्सार भेटयले आम सर्वां खातीर आनी हाच देव बाप आनी पूत पवित्र आत्मा आनी मारिफात तो मोग आमचे थंय वांटून घेतात देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आमचो सदांच मोग करतात आनी त्याच मोगाक साथ जावन आज ऑल्वीन आनी शाल्वीन तांचे काजाराचे जिणेचे सुरवात करूंक सांगाता मेळ्ळ्यात ऑल्वीन आनी शाल्वीन तो दैवीक मोग आपल्या जिणेंत पाळोवंक ते फुडें सरल्यात आनी वो मोग काजाराचो दीस मात न्हय बगार वो मोग आख्ख्या जिणे पर्यंत तुमचे थंय आसूंक जाय देव ऑल्वीन आनी शाल्विनाक वो दैवीक मोग भोगोवंक देव तांकां फोव करून दी तशेंच सर काजाऱ्या जोड्यांक देवान वो दैवीक मोग अनुभव करूंक देव तांकां फोव करून दी म्हूण हे मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया प्रार्थुया सर्वेस्वरा आमच्या मोगाळा बापा आमची मागणी दायेन आयकून घे ऑल्वीन आनी शाल्वीन तुज्या भुरग्याचेर तुजे कृपेचे पावस घाल तुजे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटात तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तीर कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गरो देव तुजे समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना सांजुआंच्या पयल्या पत्रांतले वसप म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळख ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारिदान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडाप केलो मोग आंतू आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पत्काचे परीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाटयल्ल्याक मोगाचे न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयलो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपून जाता देवाचें उतार हें देवाचें वळखा सर्वेस्परा दिनवासुया तो कितलो बरो
पिताची तोच तो मोगामच्या सोम्यासो सर्गीतान उमळसो तोच तो मोगामच्या सोम्यासो लग्न बेसांबळसो सर्वेश्वरा दिवासुया तो कितलो बरो मोगतासो विश्वासी बरो सजना वाचेत तसलो मोग मोसोर करीना मोग पडाय उलयना मोग पेल्या केंडीना मोग सांडून घालिना तोच तो मोगामच्या सोम्यासो सर्गीतान उमळसो तोच तो मोगामच्या सोम्यासो सुख दुःखान आटपसो सर्वेश्वरा दिवासुया तो कितलो बरो मोगाचो विश्वासी बरो सजना वाचेत तसलो सर्वेश्वरा दिवासुया तो कितलो बरो मोगाचो विश्वासी बरो सजना वाचेत तसलो सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो जुवा परमणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता दोन दिसा उपरांत गालिलेयाच्या काना नगरीक एक लग्न आसले थंय जेजूची आवय आसली जेजूक आनी ताच्या सिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें थंय वायन उणो पडलो तेदवा जेजूचे आवयन तांकां सांगलें तांचे लागीं वायन ना जेजून तिका म्हळें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हजो वेळ येदोळूच येवंक ना तवळ ताचे आवयन साकराक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा जुदेवाच्या दस्तुरेच्या सदाचाराच्या दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले पात्राचे 6 मांडे थंय दवरलेले जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा आनी ताणें तें कांट पर्यंत भरलें ताणें तांकां म्हळें आतां तांतले थोडे काडा आनी जेवणाच्या कारबारा सरशी व्हरा ताणीं व्हरून दिलें जेवणाच्या कारबाऱ्यांनी वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें तो खंयचो आयलो म्हूण तांकां कळीत नासलें उदक उसपून व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें देखून ताणें होरेताक आपूण तांचे लागीं म्हळें कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांडटा आनी सैर्यांनी दादुशी पियेल्या उपरांत सुमारायसो दिता पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय हें आपलें पयलें असर्यें जेजून गालिलियाच्या कना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे सीस ताका सत्मनूंक लागले देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानू भयणीनू प्रत्येक जावन
ऑलविन आनी शॅल्विना. एका गांवांत एक तरणाटो आनी तरणाटी आसली. दोगांय ती मोगार पडली आनी काजार जावंक फुडें सरली. काजाराचो दीस ताणें फिक्स केल्लो आनी थंयसर जायती तयाराय थंयसर जावन आसली. हॉल, शामियाना, बँड तांणी बूक केल्ले. मुदी, साडयो काडिल्ल्यो आनी जेवणाची तयाराय थंयसर जावन आसली. अशी सबारितीची तयाराय थंयसर जावन आसली जाल्यारय थंयसर एक चड उणें घडलें. आनी तें चड उणें जावन आसलें ताणें प्रिंट केल्लें तें इन्विटेशन प्रेसागाराक ताणें दिल्लें आनी प्रेसाच्यांनी ल्हानशें मिस्टेक केलें. वेडिंग इन्विटेशन म्हूण बरोवच्या बदलाक वेल्डिंग इन्विटेशन म्हूण ताणें बरयलें. वेडिंग इन्विटेशन म्हूण बरोवच्या बदलाक वेल्डिंग इन्विटेशन म्हणून ताणें बरयलें. आनी ह्यो युवक पाद्रा बासर येता आनी म्हणटा हें इन्विटेशन हांवें लोकांक कशें वितरण करचें. आनी ताका पाद्रा म्हणटा कांय अड्डी ना, हाच्या विशयांत तुज्या काजराच्या दिसा हांव लोकांक शिकोवन दितलो. काजराचो दीस तो आनी याजक म्हणलो हें एक वेडिंग निजायकी एक वेल्डिंग जावन आसा. मोगाचें न्हू, वेल्डिंग म्हळ्यार कितें? वेल्डिंग म्हळ्यार तवळ पर्यंत दोन कडेन आसचे ते लोंकडाचे कुडके. वेल्डर कितें करता? ते सांगाता हाडटा. कशें? उज्या मार्फत ते सांगाता हाडटा. आनी वेडिंग म्हळ्यार कितें? वेडिंग म्हळ्यार दोन कुटुंबांतावन दोन परिसरांतावन आयिल्ली तुमी आ सर्वेस्पो देव तुमकां एक करता त्या उज्या मार्फत. आनी तो उजो जावन आसा मोगाचें न्हू पवित्र आत्मो. एक काजार जावन आसा दोगां मदें जावचें न्हय. एक काजार जावन आसा दोगां मदें जावचें तर तुमी कोर्टाक वचयत आसले. थंयसर रिजिस्टर मॅरेज करून सोडटात. एक क्रिस्तांव मदें एक इगर्जेंत जावचें काजार जावन आसा मोगाचें न्हू तेगा मदें. हो एक संस्कार. आनी ते कोण? तूं दादलो आनी तूं स्त्री आनी तुमचे मदें घात स्वामी जेजू क्रिस्त. ह्या फुडें तुमी दोगां न्हय बगर तेगा. आनी तुमी ती काडिल्ली मेटां आज धैर्यान तुमी ती काडी जाय. मोगाल ऑलविन आनी शेल्विना. जर तर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळोवंक गेल्यार थंयसर आमकां 3 मांडे पळोवंक मेळटात. 3 वर्गाक वा 3 रितीचे मांडे आमकां पळोवंक मेळटात. पयले मांडे जावन आसा खाली मांडे आनी सर्वेस्पोर देव सांगता कांड पर्यंत ते मांडे भरा. आनी दुसरे मांडे जावन आसात सुमारायेच्या वस्तूंनी भरलेले ते मांडे आमी सांगता इन्फिरियर वायन. आनी तिसरे मांडे जावन आसात सुपिरियर क्वॉलिटी वायन, उंचली वायन. तुमचें काजरी जिवीत खाली मांडे जावंक नजो. तुमचें काजरी जिवीत सुमारायेच्या वस्तूंनी भरलेलें तें जावंक नजो. आज आमी पळयता कुटुंबा जिवितांत काजरी जिवितांत समाधान मेळच्या खातीर कुशलकाय मेळच्या खातीर आमी तें दुडवाद्वारी पयशेद्वारी अधिकाराद्वारी आमी भरता. तुमचे मांडे ते उंचल्या वायनांनी भरलेले ते जाय. आनी स्वामी जेजू क्रिस्त जावन आसा ती उंचली वायन. आनी तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी 3 आदेश आयकले. 3 आदेश. पयलो आदेश जावन आसा मोरयेन साकरांक दिल्लो. आनी दुसरो आनी तिसरो आदेश जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्तान साकरांक दिल्लो. पयलो आदेश मोरयेन साकरांक दिल्लो. तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा. न्हय हो संवसार तुमकां कितें सांगता तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा. म्हाकाचें न्हू स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां कितें सांगता. आमी जायते बायबलांत वाचता स्वामी जेजू क्रिस्ताची उतरां. आज तुमच्या काजरी जिवितांत लागू जावची 3 उतरां हांव तुमकां सांगूंक शकता. ही म्हजी उतरां न्ही स्वामी जेजू क्रिस्ताची. पयलें जावन आसा मागणें. निरंतरी तुमी मागी जाय. मागा तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें. ती सोम्याची उतरां तुमी करून घेय जाय. तुमचो दीस तुमी मागण्यांनी सुरू करीत जाय आनी मागण्यांनी तो अखेर करीत जाय. तुमचें काजरी जिवीत मागण्यांनी तुमी बांदून हाडीत जाय.
आनी दुसरें जावन आसा मोगाचें न्हू तें जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्तान सांगलें चिंता करिनाकांत आमकां असलें एक उणेंपण म्हूण सांगीत चिंता करची पळया त्या सुकण्यांक पळया त्या रानांत पडच्या त्या फुलांक ती लुवनात ती उंपिनात तरी सर्वेस्पोर देव तांकां पोसता तांकां वाडयता तर आमकां चिंता कित्याक चिंता करिनाकांत स्वामी जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरून तुमी जियेया आनी तिसरें जावन आसा तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा तें जावन आसा भोगसिया एकामेकाक भोगसून तुमी जिये जाय ह्या संवसारांत कोणूय परफेक्ट बिईंग ना हर एकलें तें एक इम्परफेक्शन म्हूण आसा जेन्ना आमी तें इम्परफेक्शन आमी तें आपणावन घेता स्विकार करता त्या दाळा तुमचें काजय जीव जावतलें एक नंदन एक संतोश भरीत मोगाचें न्हू भोगसून तुमी जियेया आनी दुसरो आदेश स्वामी जेजू क्रिस्तान साकरांक दिल्लो जावन आसा आतां ते मांडे कांट पर्यंत तुमी भरा आज तुमचें काजरी जिवीत खंयच्यान तुमी भरतात पयल्यान आनी 3 संगती तुमकां सांगूंक हांव आशेता पयल्यान मोगाचें न्हू विस्वास एकामेकांतय विस्वास सामान्य स्वास न्हय एक विशेश्ट स्वास जेजूक देवातान लाभलो तो स्वास देवान आदावांक रस्ताना दिल्लो तो स्वास विस्वासान तुमी जिये जय एकामेकांतय दुबावान न्हय तो कितेंय सांगू ती कितेंय सांगू तुमी दोगां एकवटान विस्वासान माया मोगान तुमी जिये जय जेन्ना तुमच्या काजरी जिवितांत दुबाव येता तुमचें काजरी जिवीत थंयसर अंती जाता मोगाचें न्हू पयल्यान जावन आसा विस्वासान तुमी त्या मांडयेन तुमी बरी जय आनी दुसरें जावन आसा मोगाचें न्हू मोग मोग एक ओर्थोशे गूण काजरी जिवितांत आज तुमी एकामेकाक सांगतल्यात हांव तुजो मोग करतां हांव तुजें मोग करतां वय मोगाचें न्हू तो मोग तुमी उतरान मात्र न्हय करण्यान तुमी दाखय जाय आनी तो ओर्थो मोग आमकां पळोवंक मेळटा त्या कुर्सायल्या जेजू थंयसर कांय स्वार्थ ना तो एक अपूट मोग अनकंडिशनल मोग आनी तुमचे मदें तो मोग हो व्हरतो मोग जावन तुमी जिये जय आनी तिसरें मोगाचें न्हू जावन आसा त्याग एकामेकांतय त्याग कुटुंबांतय त्याग आनी लोकांतय त्यागान तुमी जिये जय हर एक घडी तुमची जिणी जाय जय त्यागाची पळया त्या कुर्सार स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे खातीर आमच्या बरेपणा खातीर आमच्या सल्वसांवा खातीर आमी जिये जय म्हणल्या एका आलोचना खातीर तो कुर्सार आपलो जीव ताणें त्याग केलो तशेंच तुमी एकामेकांतय त्यागान जिये जय मोगाळ ऑल्वीन आनी शेल्विना आज आमी सबार हांगासर आसा याजक आसात तुमचे पासत मागूंक एक लग्न वा काजार जावन आसा एक वर्तें साक्रामेंत कित्याक देवान तुमचो मोग केला भरपूर रितीन ताणें तुमचो मोग केला आनी तो मोग तुमी एकामेकांतय आस्तावन वांटून जियेतात आनी दुसऱ्यान मोगाचें न्हू काजार एक पॅशन न्हय तें एक मिसांव जावन आसा अशें आसना देवाच्या मिसांवांत तुमी एक जावंक आज फुडें सरल्यात आसता सर्वेस्पोर देव तुमकां आशिर्वाद करूं तुमच्या फुडल्या जिणेंत तो तुमकां सांबाळ व्हरून दी म्हूण आमच्या हर एकल्यांचें मागणें मोगाच्या इश्टानो होवी सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या पुरजे मुखार सर्वेस्परान तुमचे मोगार आपली मोर मारून तीर करशाक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता होविस्ताना ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर कायदे पाळोवंक ह्या खेरीत संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां ऑल्वीन आनी शल्वीन कोणूच बळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात वय हांव आयलां वय हांव आयल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाक मोग करूंक आनी एकामेकाक मानांत लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय आमी तयार आसा वय हांव तयार आसा
लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची काबलात उसारात. हांव ऑल्वीन तुका शाल्वीन म्हजी पतीण म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण हांव वास दितां. हांव शाल्वीन तुका ऑल्वीन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेसभर आपल्या दायळ्यान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जे देवान जोडिलां तें मनशान मोडिना जावं. हो मुदयो आनी बंगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. ताचेर सर्वेस्पर आपले आशिर्वाद घालूं. शाल्वीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ऑल्वीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या पापा साहेबाक बिस्प साहेबाक आनी अख्ख्या संवसाराक शिंपतलेल्या क्रिस्तांव परचेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. ह्या लग्नान एकठांय जाल्लेल्या ऑल्वीन आनी शाल्वीन हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केल्लेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचेर तुटो नासल्या गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. तांच्या भुरग्या उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडूं म्हूण आनी आपल्या भुरग्या बाळांचो मोग करूंक तसो मोग तांकां शेमोर आनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. क्रिस्ताची सवस्काय सदांकाळ तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबान भरूं म्हूण देवा लागीं मागुया. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करतली परसळीत देख जाव म्हूण देवा लागीं मागुया. सर्वेस्पराज देवा तुवें सांगलें मागा तुमकां मेळटलें म्हूण तेत बरोवशान ही मागणी आमी तुज्या पांयां तळां अर्पिता. ऑल्वीन आनी शाल्विनाक तुज्या शुभम देणी आनी बर तशेंच आमच्या काळजान जशें सर आत्रेक आनी आशा पोंताक पावय. हे मागणी आमी करता क्रिस्तांव आमच्या सम्या मारिफात. अर्पितां तुका कानीक बाबा दुर्बळ्या काळजांक ती भेटता. मनशा वावरांत केल्ली प्रीत तुवें दिली मानून तूं घेवन परता. ये तूं ये बाबा कानीक ही मोगाची मोगान तुका दिवची तुका ओपून दिवची जावं ती तुका मान मोची. ये तूं ये बाबा कानीक ही मोगाची मोगान तुका दिवची
तुका मानवची उंडो आनी वाय देनी बाबा कालत्या काळजात ती अर्पिता मिशा वावरान केल्ली प्रीत तुवें दिली मानून तूं घेवन परता ये तूं ये बाबा काळी मोगाची मोगान तुका दिवची तुका ओपून दिवची जावं ती तुका मानवची ये तूं ये बाबा काळी मोगाची मोगान तुका दिवची तुका ओपून दिवची जावं ती तुका मानवची म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हण मागात प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओपताव ती देणी दायळ्यान मानून घे लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटायलाय तर तूं तांचो करो बापोय देखून तूं तांकां सदां एकवटतली माई पासान सांबाळ हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचें नांवी सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवा दीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारांनी ससनाच्या देवा सवकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासून फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या आनंद शब्द वरवीं तुवें सगळे रचलय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमकां तारण करूंक तुवें ताका पाठयलोय पवित्रात्म्या वरवीं आमकां मरेचे उदारी ताणें कूट घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कसमरण सोंसलें आनी मरणाचे इजो धरून पुना जिवानपण उगडापें केलें आशी ताणें तुजे कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली तो हो पराधीन जालो त्या राती ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वासन तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस गयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची त्या हेस्परीचे वाण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हजी रक्ताची खास नवी आनी ससणे कराराचें हें रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत हें वरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावार्थ सो गुड परगटुया तुझे मरण आम्ही समारंभ
बापा आमचे सोडवणे पसो तुझ्या पोतान सुसरले कष्ट मरणाचो ताच्या आनंद परी पुन्हा जिवानपणाचो आनी सर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां ताची इश्टागात जोडल्या तेच बली आतां तुका पवित्र सभा तुका भेटयता तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशे देवाचे माये भोव भाग्यवंत अवंकार मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुताच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्ता सांगाता तुवें विंसून काडिल्ल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो आनी ताच्या विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विस्वास दवरता बापा ह्या बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारण पबो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवेन बापाच्या पिटा पाऊल आमच्या गोळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्यां आनी मुनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे फोरजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बावटान आनी प्रतिमोगांत तीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपसान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच हेसू उतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदा हार बाहापा सर्वंदर आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेल्या प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज संपय तुजी कशी सगात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर केल्या बक्षिसांव तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तळ्ळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार पवित्र बाबा मनशांक तुज्या सारक्या सोडसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारान शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें देवा तुज्या मोगाचें येवजन कळीत करूंक तुवें तुज्या पुरचे कडेन केल्ल्या कार्याचो उपकार पोती पोतिनेच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तसो बावार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें तर ऑल्वीन आनी शाल्वीन तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता बाबा लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव आपूण बांदून हाडटा तें कुटां मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून ती तांकां तयार करूं हे तुजे तुवे शाल्विनाक तुज्या सुबाम धेन्यांनी बर पोती पोतिनेचे आनी आवयचें आपलें कायदे पाळोवन आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ती सोबोव ह्या तुज्या पुता ऑल्विनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल विश्वासी पती तो जाव आनी खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव मोगाळ बापा तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं एकठांत तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या
सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक पावो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवरत्याचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोय आसूं. माया मोगो सगूर जावन एकामेकाक शांती दिवया. ही देवाची शिळी संसाराची पाप करता ती. त्या शिळयेच्या जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सहभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबर ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
विणे अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजात सोम्या तुका नावाळटा सगळ्या मोगान तुजो उपकार नियाळटा अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका मागणी आयकताय संतोष लाभयताय सुखान दुखान तांकां सांगात दिताय मागणी आयकताय संतोष लाभयताय सुखान दुखान तांकां सांगात दिताय अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाळटा सगळ्या मोगान तुजो उपकार नियाळटा अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सर्गींच्या बाप्पा ऑलवीन आनी शल्वीन तुज्या पुता आनी दुवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुज्या जिवणांत आमी वांटो घेतला ह्या दोनाय देण्या पासत आमी तुका दिन वाचता विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता लग्न संस्कारान एक जाल्ली ही आमची भाव भयणी सदांच तुका एकवटतली रावो आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी मोग मनशाक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमकां इनाम जावन निर्मूण देवाचो एकलो स्पोत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकूत करूं आनी तुमकां आदार दी देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं ओसोरया क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा मोगाच्या ऑलवीन आनी शल्वीन काजार दिसाचो शुभाशय पाठयता तुमचे मुखले जिणी शांतीचे समाधानाचे आनी संतोष भरीत जावं दी म्हण आमचे सर्वांचे मागणें जावन आसा आमच्या ताळ्याक पाळो दिवन हांगासर आयिल्ल्या मोगाच्या मनशांक तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा वट्टे तरान फादर जोसेफ मॅनेजर्स हांगा आमकां अवकाश करून दिल्ल्या पिर्गज विगार आसो तशेंच आयचो अर्थ भरीत सरमाव दिल्लो मायनर सेमिनरीचो एसिस्टंट डायरेक्टर फादर संदीप डिसोजा तशेंच हांगाच्या म्हज्या मोगार हांगासर आयिल्ल्या सर विगारांक म्हजो हांव काळजतान उपकार बावडटां मिसाक अर्थभरीत कंतरां गावन हे मिसाचें बलिदान बऱ्या तरान करचोंक आमकां आदार जाल्ल्या क्वायर पंगडाचो हांव उपकार बाळगतां मागीर अभिलाश ताच्या पडदेच्या दिसाक सकाळीं आपूण जावना त्या देखून जावय हांगासर ताका एक शॉल घालून मान करून कशी व्हरता तेणें मुखार येवन हांगासर शॉल फादर अभिलाश ताका हांगासर मोठो मान करचे म्हणून विनंती
आवाज बाळशे जाला मोगा तू मुझे पळणे जाऊन ये गो आवाज उशे जाला मोगा तू मुझी गजडी जाऊन ये गो चंद्रमुस तापल्यारी हांवर देखसो ना म्हाका जाय फकत तुज्या आंगाची सूर्य तो जळल्यारी हांव भायर तिळसो ना म्हाका जाय फकत तुजे वेंगेची आवाज बाळशे जाला मोगा तू मुझे पळणे जाऊन ये गो पावसान भिजूक म्हाका आशा जाताना तोंडार पापूड तूं तुज्या केसांचो शेळे दर्यांत केळोवंक म्हाका आशा जाताना आंगार वाळय तूं तुज्या पालो वाजेला चंद्रमुस तापल्यारी हांवर देखसो ना म्हाका जाय फकत तुज्या आंगाची सूर्य तो जळल्यारी हांव भायर तिळसो ना म्हाका जाय फकत तुजे वेंगेची आवाज उशे जाला मोगा तू मुझी गजडी जाऊन ये गो पिसोळी दवरूंक म्हाका आशा जाताना आस्तेंक तुज्या हांव लागयतलो बोट फुलांक साकोवंक म्हाका आशा जाताना पोल्यार तुज्या हांव रोवंक पळयतलो मोट चंद्रमुस तापल्यारी हांवर देखसो ना म्हाका जाय फकत तुज्या आंगाची सूर्य तो जळल्यारी हांव भायर तिळसो ना म्हाका जाय फकत तुजे वेंगेची आवाज बाळशे जाला मोगा तू मुझे पाळणे जाऊन ये गो आवाज उशे जाला मोगा तू मुझी गजडी जाऊन